नमस्कार, म्हजें नांव जॉयलीन रिया डी मेलो आनी म्हजो रोल नंबर जावन आसा 6. हांव तुमचे मुखार एक मोनोलॉग दवरतलें. ह्या मोनोलॉगांतल्यान हांवें दाखोवपाक सोदलां की कशे तरेन कोरोना महामारीच्या वेळार भुरगीं लॉकडावनाक लागून भितर उरलीं आनी दिसभर ऑनलायन क्लासीच्या नांवार गेमी खेळटालीं. हाका लागून तांच्या भलायकेचेर कितलो परिणाम जालो. तांकां फोनाची इतली संवय जाल्ली की फोन नासतना तांकां कांय आयकूंक आनी पळोवंक येना जाल्लें. तर म्हज्या ह्या धाकटुल्या मोनोलॉगांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांवें आनी ह्या फोनाची गजाल कित्याक काडली काय? आतां पळया मम्मीचे पेपारे परत सुरू जातले. कितें म्हणटा? कसले पेपारे? राव सांगता. फोन जाय. आगो आतां तेच आसा मगो तूं. पोटाक भूक बी लागना गो तुज्या? पयलीं जेवून घे आनी मागीर घेवन बसता तुजो फोन. तूं आमची भुरग्यांची कसली चूक? आमकां त्या फोनाची सामकी संवय जाल्या आनी ती संवय म्हणपाक बरोच वेळ लागतलो. पयलीं आमचें बरेंच आशिल्लें. स्कुलांतल्यान येयलीं म्हणटकूच आमी इश्टां वांगडा खेळपाक वयतालीं आनी मागीर टिचरी मम्मीन उलो केल्यारूय बी आयकूंक नासलेल्या भाशेन करप हें आमचें सदांचेंच आशिल्लें. पूण आतां कितें जालें कोण जाणा? आमी भितर बसल्यारूच आवय आमकां भायर धाडटात आनी खेळ म्हणून सांगतात. करप जाल्यार करप कितें? तुमी म्हणटलीं आमकां त्या फोनाची संवय कशी लागली काय म्हणून. आनी कशी? कोरोना आयलो आनी सगळें बंद करून. त्या लॉकडावनान आमची शाळा सुद्दां लॉक घातली आनी आमी भितरूच उरलीं. अशींच स्कुलाक वचपाक येतालो वाज. आवयो आमकां सकाळीं उठयताले आनी शाळेक जबरदस्तीन धाडटाली. पूण त्या थोड्या म्हयन्यांनी शाळा, शिक्षण, टिचरी आनी क्लासमेट हांचें आमचें जिणेंत म्हत्व कितें तें कळून आयलें. जेन्ना ऑनलायन क्लासी घेतली म्हणून सांगलें पळय तेन्ना म्हजे कुशीक शीम उडोवंक ना. नवें शिकपाक मेळटलें हाची उमळशीक आसलीच. पूण जशें दर एक स्टोरीन एक विलन आसपाकूच जाय तशेंच म्हजे स्टोरींतलो तो विलन म्हणल्यार फोन. फोन म्हणटा तो नासलो. आसलो तो पोरनोचो टेलिफोन. मम्मी त्याच टेलिफोना वयल्यान सगळ्यांक फोन करताली. पूण आतां ऑनलायन क्लासी खातीर फोन तर जायच आसलो. पूण पप्पाक कोण सांगतलो? हांव म्हणटालें तूं सांग. मम्मी म्हणटाली तूं सांग करीत शेवटाक टिचरीनूच हांव क्लासीक जायना म्हणून पापाक फोन केलो आनी म्हाका फोन हाडपाक सांगलो. पयलीं हांवें बरे उमेदीन क्लासीस अटेंड केल्यो. सगळे प्रश्नांचे जापो दितालें आनी होमवर्कूय करतालें. सगळीं भुरगीं उमेदीन आशिल्लीं. पूण मदींच कितें जालें कोण जाणा? मदींच कोणाक रेंज ना. मदींच कोणाक आयकोपाक येना. पूण मागीर टिचर अटेंडन्स घेताली पळय तेन्ना सगळ्यांक सारकें आयकूंक येतालें. हो जादू कसो जातालो तें हांवें सदांच चिंतूं. आनी जेन्ना म्हाका ह्या जादूआचे रहस्य कळ्ळें पळय तेन्ना हांवूय एक जादूगर जालें. म्हाकाय बी मदींच रेंज ना जाताली. जेन्ना टिचर प्रश्न विचारताली पळय तेन्नाच म्हाका मदींच दिसतो आयकुपाक येना जातालें. हें सगळें करपाक मजा तर भरपूर येतालो पूण बरें लेगीत दिसतालो. तरी खतरो की खिलाडी म्हणून एक करतूक करीत गेलें. पूण ती हिंदीन एक म्हण आसा पळय, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो छुपाए नहीं जाते. होय म्हजेय वांगडा तशेंच घडिल्लें. एक दीस हांव ऑनलायन क्लासीस खेळटाना फोनाचेर खेळटालें तेन्ना मम्मीन म्हाका धरलें आनी मागीर म्हाका असो मार पडलो. शी अजूनय दुखता.
मागीर तो कोरोना नावाचो राक्षस मातशें शांत जालो. ताची मम्मीन ताका मारला जाय. हाच्या परिणामात आमची शाळा परत सुरू जाली. कितल्या म्हयन्यांनी आमी आमच्या टिचरींक आनी क्लासमेटांक पळय. खऱ्यांनीच ताका पळोवन काळजाक बरें दिशिल्लें. अशीं आमकां स्कुलाक वचून येतालो मजा, पूण घरा रावून येतालो वाज. त्या ऑनलायन क्लासीच्या टायमार आमकां फोनाचो इतलो संवय जालो की ताच्या बगर आमच्यान रावूंक नसो आशिल्लें. फोना शिवाय आमकां कलर लायट सुद्दां ब्लॅक एंड व्हायट दिसपाक लागली. अशी मम्मी म्हजेर रागार आसलीच. म्हाका ती फोनाक हात सुद्दां लावपाक दिनाशिल्ली. पूण हांव तें हांवूच दीसभर तिचो जीव कातालें आनी म्हणटालें, म्हाका फोन दी गे मा, कितें करूं तें कळना. आतां सुट्टा पांय पडटा गेला मस्ती करचेना. म्हाका फोन दी गे मा, कितें करूं तें कळना. आतां सुट्टा पांय पडटा गेला मस्ती करचेना. म्हज्या ह्या कठीण परिश्रमाक आनी संघर्शा उपरांत मम्मीन म्हजें आयकलें आनी म्हाका म्हणलें, पुरो कर तुजी मस्तीपणां, दीसभर वापरूंक तुका नाक दिवची ना. फोन दितली पूण थोड्याच वेळान, मागीर फोन दिवन तो वयतलें डायरेक्ट ट्युशनाक. अशें म्हणून मम्मीन म्हजी मात सुद्दां पाकळूक केली ना आनी म्हजे वांगडा म्हणटा ती एक डील केली. आनी ती डील म्हणल्यार स्कुलांतल्यान आयलें म्हणटकच हांवें पयलें जेवप. जेवून जातकच मातशें वेळ फोन पळोवप आनी मागीर डायरेक्ट ट्युशनाक वचप. ट्युशनांतल्यान आयलें म्हणटकच खेळप आनी मागीर रातचो परत अभ्यास करप. अभ्यास जातकूच जिवान जीव उरल्यारूच फोन पळोवप. तर ही आसली म्हज्या जिविताची काणी. मम्मी ह्या काणयेंतली राणी आनी हांव एक तुच्छ प्राणी. आयली. म्हाका आतां वयचें पडटलें. मामी उलो मारता. म्हाका आनी उपाशीच दवरीत. पोटाक तर भूक लागल्या. हांव वयतां. टाटा. बाय बाय. देव बरें करूं.